Să-ți împrăviși ghiți, amiga în căria, comunii băcte ghiți în bucu, pan sunt cu tis ani pas. Haftea s-o hupui lodis, Jesu jivan s-a lodis, e cu tan saun, ami sâmbrăm ea, dăive cu tarai cun, undă mordun sebun, bau bandă ponan, jivian. Vichit kritya rasna rachi uda sakhadun Puta mokan taran dilya taka din vasya Povitra kya cha denam chivit la bhilya Tale amche vair uban taka na vadya Haftya so ho puilo dis Jesu jivan sallo dis Ekutam saun ami sambramya Daive ko tarai kun Undo modun sevun Bhav bhada ponan jivya Krista de muja mugala bhavano ani baini no Sabar zanani tanchinte sama angasara dadun dilant ती आमी आता वाचता आणि तांच्या सर गरजां पासत आमी विशेष तरान आमचे मागणे तांकां बसयता जल्मा दिवस आचरण करतात सिडनी सिक्वेरा थाने तावनु प्रवीण कॅस्टेलिनो मालाडतावनु आणि फेल्सी कुटिनो देरला कट्टेतावनु देव तांचेर आपली दराल आशीर्वाद वतुंदी आणि तांकां बरो जल्मा दिवस फावो करून दी आणि तांच्या जीवनांत तांकां शांती समाधान ददोसकाय फावो करून दी म्हणून आम्ही विशेष तरान माग्या संगतस मोगाच्यानो सबार जणांनी अर्गामीस भेटयला बऱ्या भलायके पासत आणि देवान केल्ल्या सर असर्यां पासत अर्गामीस हांगासर भेटयला तांचो आम्ही आतां उगडास करता देवाक अर्गामीस भेटयता गिल्बर्ट सिक्वेरा परंपल्ली तावनु बऱ्या भलायके पासत मिसाचें बलिदान भेटयता वीणा पिरेरा थाने वेस्ट तावनु बऱ्या भलायके पासत मिसाचें बलिदान भेटयता एंटनी फेर्नांडीस अंजलोर तावनु सर्जरी बरी जाल्ल्या पासत देवाक अर्गामीस भेटयता प्रतीक जावनु भुरग्याक बेबी क्वीन अच्छा बऱ्या भलायके पासत मीस भेटयता कुटमादारां दुबय तावनु कुटमांत आपणायल्ल्या सर बेसांवां पासत मिसाचें बलिदान भेटयता मारिया डिसोजा किन्नी गोळी तावनु आनी जिवानांत आपणायल्ल्या सर बेसांवां पासत अर्गा मीस भेटयता लिनेट सिक्वेरा मुंबय तावनु आणि संगत असमोगाच्यानो विविध तेसांवां पासत इराद्यां पासत सबार जणांनी मिसां भेटयल्यांत तांच्या सर गरजां पासत आमी माग्या स्पेशल इंटेन्शन मीस भेटयता जोजेफीन लस्ट्रादो बंटवाल तावनु प्रत्येक जावनु सियाटीक दुखी तावनु देवान तिका राखला संगत असमोगाच्यानो सबार जणांनी आपल्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर्वांचो उगडासकान हांगासर मिसां भेटोवन दिल्यांत तांचो आमी प्रत्येक तरान उगडासकान तांच्या इराद्यां पासत आमी मागता देवादीन पीटर मेंडोन्सा दव्या म्हयन्याचो उगडास उडबी तावनु बेन्नी डिकॉस्ता अशोक नगर तावनु देवादीन क्रिस्टोफर डी अंतोनियोस किन्नगोळी तावनु पुलगोत्रींतल्या अत्म्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयता सिल्विया डिकॉस्ता कुवेट तावनु देवादीन मॅथ्यू रॉड्रिगस देवादीन मेरी वास तिच्या नव्या म्हयन्याच्या उगडासाक मिसाचें बलिदान भेटयता चिराग नगर मुंबय तावनु शांती मस्करेनस बिजय तावनु कोसेस तावरो आनी जोकीम रेगोच्या अत्म्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां बचपे तावनु कुटुंबांत अंतरल्ल्या सर संध्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयता इजिदोर डिसोजा वा मंजूर तावनु
దేవాదీన బ్రిడ్జిత్ రాబర్ట్ గోమ్స్ సత్య మొయిన్యాచా ఉగ్రాసాకు మిసచే బలి దాన్ బెట్టి తాత్ కొండి వీత ముంబై తావును ఐవాన్ సిక్వేరా దేవాదీన్ ఐవాన్ సిక్వేరా పసత్ మిసచే బలి దాన్ బెట్టి తా బెందూర్ తావును దేవాదీన్ ఖార్మిన్ పింటో తీసరా వర్షచ ఉడాసాకు మిసచే బలి దాన్ బెట్టి తాత్ మాలాడ్ వెస్ట్ తావును నోవ్యా మొయిన్యాస ఉగ్రాస్ కాన్ దేవాకర్ గాం బెట్టి తాత్ జెరాల్డ్ గోమ్ సచాత్మ్యా పసతు ఉడుపి తావును సంగతస్ దేవాదీన్ ఒలివర్ విల్ఫ్రెడ్ కుయెల్లో అశోక్ నగర్ తావును దేవాదీన్ డాక్టర్ రైచ్వర్డ్ మణిపాల్ తావును దేవాదీన్ జువానా కుయెల్లో అచా అత్మ్యాచా ఉడాసాక్ మిసాచం బలిదాన్ బెట్టితాత్ గుర్పురా కైకంబ తావును పుల్గొత్రింత సరత్న్యా బసతు మిసాచం బలిదాన్ బెట్టేతా సిల్వియా డికోస్త కువేట్ తావును దేవాదీన్ సెలెస్తిన్ లియో పికాడో అని కూటాము మూల్కి తావును పుల్గొత్రింత సరత్న్యా బసతు మిసాచం బలిదాన్ బెట్టేతా ఫ్రీడా ఫెర్నాండిస్ రేమండ్ డిసోజా దేవాదీన్ రేమండ్ డిసోజా చాత్మ్యా బసతు మీస్ పెట్టి తాత సంతాక్రూస్ వకోలా తావును అనిల్ స్టీఫన్ నాజరేత చాత్మ్యాకు మీసచ్యం బలిదాన్ పెట్టి తాత శిర్వాన్ తావును అని దేవాదీన్ స్టానిస్లాస్ సుపీరేరా చాత్మ్యాకు మీసచ్యం బలిదాన్ పెట్టి తాత శక్తి నగర్ తావును సంగతస్ అనికీతుడి తెసవాంగసరాసత్ పుల్గతి ఆత్మ్యా బసతు మీసచ్యం బలిదాన్ పెట్టి తా సిల్వియా డికాస్త కువేట్ తావును దేవాదీన్ మార్క్ జూలియట్ అని వలేరియన్ డిసోజా మ్యాంగ్లూర్ తావును దేవాదీన్ పీటర్ మస్కరేనస్ దుబాయ్ తావును దేవాదీన్ సెబాస్టియన్ అని తెరేజా రాడ్రిగస్ సంతక్రూస్ తావును దేవాదీన్ బెనెడిక్ట కుటిన్నో కళ్యాణ్పూర్ తావును దేవాదీన్ మాథ్యూ అని మార్గరెట్ రాడ్రిగస్ కుట్మంత్ల సర్ అత్మ్యాపసతు మీసచం బలిదాన్ బెట్టేత గ్రెగోరీ డిసోజా ముంబై తావును కుట్మంత్ల సర్ అత్మ్యాపసతు మీసచం బలిదాన్ బెట్టేతాత్ సబీనా డిసోజా దేవాదీన్ జులియానా డిసోజా వర్గీస్ ఇచ అత్మ్యాపసతు సురత్ కల్ తావును మీసచం బలిదాన్ బెట్టేలా దేవాదీన్ జాన్ డిసోజా బెల్తంగడి తావును దేవాదీన్ డిసోజా అని కుట్మా బసతు మిసచం బలిదాన్ పెట్టి తా ఆజ్వాల్డ్ డిసోజా ఫజీర్ తావును దేవాదీన్ మర్సిలిన్ పింటో బెల్తంగడి తావును దేవాదీన్ డామినిక్ చార్లీ డిసోజా దూసరా వర్ష చౌక్డాసాక్ వకోలా ఈస్ట్ తావును అని కుట్మంత్ల్యా సర్ సంధ్యా బసతు మిసచే బలిదాన్ పెట్టి తాత్ నవీన్ పిరేరా అని కుటాము బై అందర్ వెస్ట్ తావును అంచ సర్ గర్జా బస్సు ఆమె మాగ్యా దేవు తంచేరు అప్లిన్ దరా ఆశీర్వాదం అవుతుంది మరణ్ పౌల్యాంక్ సర్గారాజచే సుకు ఫవకొరుంది మునోన్ మాగ్యా బాపా చే పుదా చే అని పవిత్ర ఆత్మ్యా చే నావే ఆమ్జా సమ్యా జేసు క్రీస్తచి కృపా దేవ్ బాపా సోమోక్ आणि पवित्र ज्ञानासो एक वर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो ख्रिस्त ते मुझा मोगाळ भावानो आणि बहिणीनो आईची लिथुर्जी बोव गुंड आणि अर्थ बरीस जाऊन असा आज आम्ही जेजूच्या जीवनपणासो संभ्रम आचरण करता त्याच्या जीवनपणांत पवित्र स्नानावरवी आमकांय ताणे भागीदार केला आमकांय ताणे नवें जिवीत फावो केला देखून आईच्या किर्तनांत आमी गांवचे बरी दीस हो सर्वेस्परान केल्लो ह्या दिसा आमी संतोष उल्लास करुया वय मोगाच्यानो जेजू जीवन जाला ताच्या जिवनपणा संगी ताणें आमकांय ताचो उजवाड दिला जिवनपणांत आमकां वांटेली केल्यात तर आमी निजायकी दन्या देवाक अर्गां दिवंक फावो संतोशान ताका आमी स्तुती गायनां गावंक फावो कित्याक जेजू जीवन जाला ताणें आमच्या जिवनाक नवो ध्येय दिला नवो शेवट दिला
नवे मार्गदर्शन दिला आमचे जीवन कशें जियेवचे मूल्यावश्यंत ताणें आमकां दाखोवन दिला. ह्या पासोतू धन्या देवाक आमी अर्घां दिता आसतना देव आमच्या मुखल्या दिसांनी त्याच जिवंत जेजूचे साक्षी जावन जियोंक आनी आमच्या दिसपट्या जिवना मुखांत्र जेजुस्सु सोमी तोस्सु सोडवंदार म्हणलें सत सर्वांक प्रगट करूंक जायती कृपा आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागोवन घेवया. आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखोवन घेवया आनी देवा बापा लागचें बोक्सान आमी मागया. संगी मुनिया हांव पती सर्वदार देवा आनी तुमकां भयणीनो म्हजो गुण्या सरून सांगता मनान चिंतून आनी तळांत सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पदकान केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पसत भगेवन सद्दां समकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पाव. आमेन. गजन ह्या घडये आमची सर वैयक्तीक तेसांवां आमच्या कुटुंबाच्यो सर गरजो सगळ्या मनशा कुळाच्यो सर गरजो आमी देवा समोर दवरया. देवा आमच्या सर पदवेदारा बापा आयच्या दिसा तुज्या पुता जेजूक तुवें मेल्ल्यांतलो जीवन केलोय आनी ताच्या सांगता आमकां काळोखांतली भायर काडून उजवाडाक पावयली आनी गुलामपणाचे बांदपास तुटोवन तुज्या स्वतंत्र भुरग्यांचे सुख भोगूंक
अपरिमित मोगान आमकां फावो केल्ले देखून व्हडा संतोशान तुजी वाखणणी आमी करतां आनी आयच्या दिसाचो संतोश आमच्या काळजांनी सांबाळून सगळ्या मनशांक जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची बरी खबर कळीत करूंक आनी अशें तांकांय पासकांच्या संतोशांत वांटो दिवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागतां आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांत आमीन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वसाप तोवर पेद्रून उलोवंक सुरू केलें जुवां स्वाग स्थान परगटलें त्या उपरांत गलिलेयांत सुरू जावन अख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकां सकळीत आसा. देवान कशें नजरेताच्या जेजूक पवित्रत्म्यान आनी पदवेन माखलो ह्या विशयान ती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देंवसाराच्या पदवेकाल आसल्यांक बरी करीत गेलो. कित्याक देव ताचे सांगात आसलो आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुजलेमांत ताणें केल्ल्या सर्वांचे आमीनस साक्षी. एक कुसार उमकाळावन ताका ताणें द्विशी मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टीक पडूंक निर्मिलें. सकळ लोकांनी पूण देवान पयलींच नेमल्ल्या साक्षीकारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत आमी ताचे सांगाता जेवल्यांव आनी पियेल्यांव आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो नितीकर्त नेमला. पूण लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयांत साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सदमंतल्या सुमेस्तांक ताच्या नांवां मरिफात पातकांचें बॉक्साणें मेळटा म्हूण सुमेस्त प्रवादी रुजवाद दितात. देवाचें उतार हें देवाचें उडुपकार. सर्वेस पोरानस केलो या दिसा आमी संतोष उल्लास करू या. सर्वेस पुराक दिन वसुया कित्याक तो बोरो ताची विश्वासी दया सस्नाक पडता तर इस्रायल ताका वाकणून म्हणो तासो विश्वासी मो सस्नाक पडता. दिस वो सर्वेस पोरानस केलो या दिसा आमी संतोष उल्लास करूया. Sorry.
dusrim să Sambavul în Colosegăr îmbărilea pătrântne. Bava băinii nou, Cristă sângătă zăr, tumi jivânt sălea tără, sărgânce ostu tumi ătrega. Tăi, Crist devacea ucvea că boson asa. Sunsării văstun cu gaman din astăna, sărgânce a văstun cu săr mondia, chitea că tumi meleat. Tum ci gini, Cristă soven, Deva tăi lipon asa. Am ce-n civit, am ce-n civit saunas lolo Crist, pratyaksh zatatya velar, tumi tace sangata mahimen pratyaksh satelyat. Deva ce utar hai, Deva ce vodupkar. Ce bulie, tu mi Crista bano, ai cea di sa carana ma, hinda ci soron kelia shilie ci, ata gaya hokli, papa vine aslelia, Cristan, papi angraji kan, opun di limba. Jiva ani morna modhe aple zale vichitru saste jivita sodhani melo tariyata to chietani ras karta sangam kamuri vate rasta tu vende kle kite deklo have fon jivan krista so dekle sakti upi devdut ani kulon dorlali sana vastra krist muso eklo suburbo so jivan sala tum ka mercha tum che pure to galilea gela tarami sugli satmanuya Cristo corosu jivant sala tu mai me vo traya pavyam ka zaita tu cha ci shubarta mai ma tu ka yesumya ai taraf antia farar uzvarci adi magdala ci mori fonda sarci naili tai samadecha tondar dovarleli shila pati lolo illi tine poleli tovaluti shimau pedruani Jezuku mogaso zauna sirlia shisat lagi davonu yevun munali somyak fondantlo khadnu vela anithaka khain dovarla munnu ami nenau tedwa pedruani to aneklo shis samadhi sarshin baisan gele tedogi davat gele punuto aneklo shis pedru pras veggi paulo Tane baguanu tilnu poletana darnir podleli sanachi vastra taka disli punu to bitar gelona. Tacha patlyanu Shimau Petru yevunu shida samadhe bitar riglo.
थंय ताणें धर्नीर आसलेली सणाची वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकर रेवडायलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रा संगता नासतना वरे विंगड दवरलो ताका दिसलो। तेदवां समाज सरशीन पयल्लें पावलो तो आनी एक शिशी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सतमानलो। तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवंत जावंक जाय आसलो ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यंत तांकां समजली ना। देवाचे उतर हे वाकणे तुका ख्रिस्त, ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, वांजेल वासच्या आदी आमी सोबीत सुंदर रितीन गायलेलें पासकांचें गीत आयकलें आनी त्या पासकांच्या गितांत जेजू जीवन जाला म्हणलें सत आमी उसारलें। जिवानी मरणा मदें आबले जालें विचित्र झूज तें, जिवितासो धनी मेलो तरी आतां तो जियेता आनी सस्नाक रास करता। जेजू जावन आसा सत वाट आनी जीवन पोन। मार्कासो जुवांसो वांजेल सोदावा अध्यायी सोवी वळ हांगासर आमी वाचतां जेजूनस सांगिल्लीं तीं उतरां, हांस वाट सत आनी जिवीत, म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीन वचोंक जायना। आनी तो सोमी आज जीवन जाला, तुजे आनी म्हजे पासत आमकां सोडून हाडच्या पासत आमकां बाचावी दिवच्या पासत पातकांतली सुटका दिवच्या पासत स्वर्ग राजाची वाट उक्ती करून दिवच्या पासत जेजू आज जीवन जाला। आनी तुका आनी म्हाका पयस ज्ञान मेळ्ळेल्या हर एकल्याक तांतूंत तो भागीदार करता। आनी देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें, ख्रिस्त सांगता जर तुमी जीवन जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा। वय मोगाच्यानो, जर तर आमी ख्रिस्त सांगता जीवन जाल्यांव ताचे सांगता आमी जियेतांव, ताचेर बावार्थ आनी विश्वास दवरून आमी जियेतांव तर आमची नदर खंय आसूंक जाय? सर्गींच्या वस्तूंचेर। संवसारी वस्तू आमकां देवातावन पयस व्हरूंक निरंतरी प्रयत्न करतात। सैतान आमकां देवाच्या मोगातावन पयस करूंक निरंतरी प्रयत्न करता। देखून आमी आमची नदर ख्रिस्ताचेर गली जाय आनी ताचे तावन आमी कृपा मागा जाय। कितल्या सडीत मापाना आमी ख्रिस्त संगी रावतांव अत्रेगान ताका आमी आमच्या काळजान स्वागत करतांव, आमच्या कुटुंबान स्वागत करतांव, त्याच मापान तो आमकां दिसपोटें सोडवण हाडटलो, सुटका हाडटलो, बाचावी आमकां आमच्या कुटुंबाक सगळ्या मनशा कुळाक येतली। देखून मोगाच्यानो, जेजून आमकां जाय जाल्लें सगळें येदोळसू दिलां। पातकांचे बॉक्सांनी ताणें आमकां दिलां, स्वर्ग राजावेची वाट ताणें आमकां उक्ती करून दिल्या, सोडवण ताणें आमकां बसयल्या, जें ताणें आमकां दिलां तें तुवें आनी हांवें आमच्या दिसपरत्या जिवनांत आपणावंक आसा। कशें आपणावचें?
जशे जेजू देवा समोर खालतो आणि विदेही झालो तशेंच आम्ही देवा समोर आणि एकामेका समोर खालते आणि विदेही जावन स्वर्ग राजाच्या वाटेर आम्ही मुखार सराजई. आयच्या पहिल्या वाचपांत दमदूताची कृत्या पुस्तकांत पेद्रो जेजूच्या जीवनपणा विशयांत उल्लेख करता. जे कितें आम्ही आमच्या भावार्थाच्या उसारणेंत उसारता थोड्याच वेळान आम्ही भावार्थाची उसारणी करतले हांव. थंयसर आम्ही कितें मागता आशेता तें सगळें आईच्या पहिल्या वाचपांत पेद्रोन आमचे समोर दवरलां. जेजू जीवन जाला तो ताच्या लक्षिल्यांक दिश्टीक पडलो तांचे सांगता तो जेवलो आणि पियेलो आणि आपूण स्वर्ग संवसाराचो राजा म्हणून ताणें प्रसार केला. आणि हे सत तुवें आणि हांवें वळखोवन घेतलां. देखून पाटल्या लगी लगी एक म्हयनो 10 दिसांनी आम्ही आईच्या दिसाची तयारी करनासले हांव. प्राजीत काळा वेळार मागणे रजार करन उपास करन दंडन करन हेरांच्या गरजांक पावोवन जेजू संगी आमचो वेळ करसून आम्ही जायती तयारी केल्या. आणि आज संतोष पावचो दीस कित्याक जेजू जीवन जाला आणि ताच्या जीवनपणांत ताणें आमकां भागीदार केला. त्या सोम्याक आम्ही निरंतरी वळखोवन घेवया. ताच्या हाताक कशें धरना आम्ही मुखार सरया. तेदळ आम्ही आमची नदर स्वर्गराजाचेर दवरनो स्वर्गराजाच्या वाटेर मुखार सरतले हांव. आणि आईच्या वांजेलांत आम्ही आयकल्ले प्रमाणे जेजू मोरी मग्देलेन पेद्रू आणि जुआव हांकां दिश्टीक पडना पूण ते जेजूच्या फोंडा लागीं वेता आसतना जेजूची कूड थंयसर दिसना फोंडांत ती ना. आणि हें पळयल्लो जुआव ताणें देखलें आणि तो सत्मानलो. भोव गरजेचें जावन आसा. ताणें फोंडा भितर तो गेलो थंयसर जेजूची कूड ना तरली ताचें वस्तूर मात थंयसर आसलें. तें पळोवनच जुआव सत्मानलो. जेजू जीवन जाला म्हणलें सत तो सत्मानलो. जेद्वा जेजू रुपांतर जाता थाबर पर्वतार थंयसर पेद्रू जुआव आनी जुआव सोबाव जाकोब थंयसर आसले. आणि ते सगळें पिंतूर म्हाका दिसता जुआवच्या आणि पेद्रूच्या मोतींत आयले. कशें जेजू थंयसर रुपांतर जालो सर्गींची देणी ताणें थंयसर दाखोवन दिली. स्वर्गराज थंयसर ताणें आसा करून दिलो. तें पळयल्लो पेद्रू आनी जुआव जेजू जिवान जाला म्हणलें सत तांणी सत मानलें. तर मोगाच्यानो तुवें आनी हांवें पवित्र स्नान घेतिल्ले आमी ह्या सतांत आमी जियेजय मात्र न्हय हें सत सगळ्या मनशा कुळाक आमी प्रसार करी जय. कित्याक म्हळ्यार जिवंत जेजू थंय आमकां नवें जिवन आसा, धादोसकाय आसा, संतोश आसा. आणि आमचे जीवन कशें फुडें करयत म्हळ्ळ्या विशयंत सर तराचो आदार आमकां मेळटा. त्या जेजूक आमी अर्घां दिवया आणि निरंतरी ताच्या मोगांत रावूंक प्रयत्न करया. आमेन. आता मोगाच्यानो आमी उबे रावनो आमचो भावार्थ आमी उसारया.
सत्मंता देवा सर्वोदितारा बापा सर्गानि प्रतिमिच्छा रसनरा अनि जीसु क्रिस्ता तच्छा एकलास पुता अम्छा सुम्या जो पुत्र अत्यंत गर्भित समोलो अम कार्मुरी तम्सलमलो पौंस पिलता तने कुर्सुस्ते तका कुर्सार सुरलो तो मेलो अनि तकानि के पिलो तो मेलो मुदे देवलो तीसरा दिस सम्मेलन लो पुर्तम जीवनसलो तका सुरलो सर्वोदितार देवा बापा छाव उजवा बसला ते ताऊ जीवन सी बेगुरु बतलो सतमंता पुत्रत्म्या कैथोलिक पुवि सबे बक्सन से एकतार पतकान छे बक्सने कुड़े छे जीवन पोस सतन छे जीवित आमेन मोगजनो आता आमी आमची सर प्रार्थना आमची ते संवादे वा समोर दवरिया पुनर्जीवन जल्ल्या जेजू थंय जिवे साक्षी जावच्याक आनी आमचे जिने मरिफात सुवार्था प्रगटच्याक जाय आसची कृपा मागोनो सर आमची तेसांवा आमची मागणी जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आतां आमी सर्गींच्या बापाक भेटोव्या आमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा तुजो पूत जेजू पुनर्जीवन जावन नवे जिवितान मनुष्य कुळाक पोशीत करच्याक वावरांत वावर दिवच्या आमच्या बापा फ्रांसिसाक विस्पांक येसकांक आनी धर्मिकांक उर्बेवन जावच्या तूं प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव तुमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक सो राष्ट्रीय आनी लौकीक फुडाऱ्यांनी निस्वार्थी सेवा प्रमाणीक वावरो आनी सेवेच्या मोगान बरोवन उर्बेवन लोकांच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक अख्ख्या मनशा कुळान आसा तातावन सताक काळोखातावन उजवाडाक मरणातावन जिविताक उतरोवची आशा धरून ससन जिवीत बसोवची क्रिस्ताची पवित वार्ता स्विकार करूंक आपली काळजां मना उक्ती करूंक तूं तांकां पाव कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक तुझ्या पुताच्या नव्या जिविता थंय संतोष भोगतना आमी आमकां लाभली जिविताची देणी बऱ्या तरण घडसून हेरांनी ताचो उपाय करीशे मोगाची आनी सेवेची जिणी जिवन नव्या जिविताक उठोवंक कुमक कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक जिणयेंत बरोबर सो सांडलेल्यांक कश्टांत आसलेल्यांक पिडेक ओळख जाल्ल्यांक आर्थीक समस्यांक संपडल्यांक आमी आदार आनी भरोसो दिवंक ह्या वरवीं जेजूचें पुनर्जिवनपण तांकां शांत समाधान दिवचें घडी जावं म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक येवकारिस्ताच्या मेजाबावरी एकठांय जाल्ली आमी जिवंत जाल्ल्या जेजूचे जिवंत साक्षी जावन आनी क्रिस्ताक आमच्या करण्या मरिपात परगड जिवंक आमकां कृपेन बर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक मौनपणी आमच्या सर खसकी गरजां पासत आमी मागया आमच्या कुटुंबाच्यो सर गरजो ते सवां देवा समोर दवरया संगत आस सगळ्या मनशा कुळाच्यो गरजो देवाक आमी समर्पण दिवया देव जावन आसा आमचो रचनार पोसणार आनी सांबाळणार तोच आमचो मोगाळ बापय जावन आसा जें कितें आमी फातयेन आनी बरोशान मागता हांव तें सगळें दिवच्याक तो आयतो आसा प्रत्येक जावन वेगीनस आमच्या कर्नाटकांत येयले सांव येवचार आसा ह्या वेळार हर एका मनशान बुद्धवंतकायान बऱ्या फुडाऱ्यांक विजूंक जाय ती कृपा देवा मातसो मेस्तांक फावो करून दी आनी अशें आमी सर्वांनी एकामेकाक भाव बांदवपणान जिवंक बोक्सान्याच्या स्पिरितान जिवंक माया मोगान जिवंक देव आमकां फावो करून दी सर्गींच्या मोगाळा बापा तुज्या पुतान दिल्लो मोग एकामेका थंय वांटून घेवंक आनी अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावच्याक
ही सर आमची मागणी तू मानून घे आणि आमच्या सुबाम आणि आमकां सुबाम आशीर्वादांनी नेटय तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. कणिकेचे गीत आम्ही गाऊया बाण संको 120:4. येसू म्या तुका देव किते हाव जाऊ काणीक मुचे हाता बोटा सोरून तुका हाडू नेता उंडो दाका सोरो दिणी तुझ्या मुगाची मुचे हे जीवन केला ते पावन म्हज्या भावनो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या खालसांदासच्या सर तेसावा सवें मागण्या सवें सर पदेदार देव बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्याने सर्वेस्पर आमच्या मोगळा बापा जेजूच्या मरणा आनी पुन्हा जीवनपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुझे पवित्र सभा नवो जीव आणि पोषण घेऊन वाढत वेता हे मनान धरून पास्क परबेच्या संतोषान भरलेल्या काळजांनी ते आम्ही तुका भेटयता या बलिदाना वरवीं आमकांय जेजू बरी नविकृत कर रुपांतर कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसों तुमचे सोवे आसों आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पर तई उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वसुया वयश्यामी करूं फावो सर्वेश्वर आपोयत बापा सर पदवीधरानी सस्नाच्या देवा सर कल्याणी सर्वते आम्ही तुका वाकनूंक फावो हो कायदो नीती स्वानी आमच्या फायद्यासो पूण अधिक करून या उत्तम काळार तुझे महिमेची किर्ती आणि वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बली तोसो तो दुलो बुनीर आपदी मेंड्रो संसाराचें पाप करता तो आपूण मरोन ताणे आमकां मरणासो नास केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्कांच्या संतोषाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आणि सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुका जय जय ओ सर्गी
ce nave, e tata ca ce ce, sârbi spora ce nave, e tata ca ce ce, o sărgintu ca ce ce ce, ce ce o sărgintu ca ce ce ce. Baba, curăstum povitră, tu însă să glea poit până aci zără, तुझ्या पवित्रज्ञाक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सुकुशेन कस्मरण ससूंक वेच्या आदी जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि मुळे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसो तू समर्पुंची तेस्परी जेवण जात अस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सस्नीक करारचें हें रगत पातकांचें बोक्सानें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सुगुट परगटूया तुझे मरण सोम्या जेसो आमी समारंता तुझे पुनार जीवन पोन आमी दिन्यां सुमियां जेजू आमी अत्रितां तुझ्या दिन्यां सुमियां जेजू आमी अत्रितां बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करतां आणि हो जिवीत असो हुंडो आणि सोडवणीची काळज तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता हांव सरस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल सल्डाना आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्तां सांगता तिका प्रिती मोगांत वाडय जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोर पळोवंक फावो कर प्रत्येक जावन ह्या घडये आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो आमी उगडास काडया देवतांची सर पातकां बोगसून सस्नाचें जिवीत तांकां फावो करून दी प्रत्येक जावन आज आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचें फेस्त संभ्रमताना सर सरल्यांक देव सस्नाचें सुख संतोश फावो करूं आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कारमोरये देवाची मेळ संगती सांत जुजेतीसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्विडीसो गडनाड जुजे फ्रेनाड मेट्स चायना गेल्लो यस्विडीसो पयल्लो मिशनरी सर धर्मदूत भगवंत धर्मदूत आनी सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका
Sasnacea sasnac. Amen. Mogajano, parat amcio sar vaiyakti garzo, amcio kutmacio garzo, saglia munshakulacio garzo deva somar dovarno, saglia sonsarar shanti samadhan ras karamunon magono, jezunun sushikelelende prartana, ata ami dairan ani bhakti in munoya. Amcha bapa srgincha, tujhe nao pohisao, tujhe ras amkayam, tujhe kushi sargar sata tashin sa samsram sao. Amso disparto gras asam kadi, ani me amam chuskli na me bhakshtao, tasham chi pat kam bhagos, ani am katar len purundi naka, purnvai tantle am kanivar. Sarasparasar sar vait antli vignan varantli pideshidantli yek surpanantli niraspanantli amka nivar daya karun ya jivitan savaskay shanti samadhan amka di sarginje bagani amcha sudundara jesu krista che yene borosha natriktela gamka tuje udar khakutin sar patkantli sutai ani sar akantantli vatai kiti akareswar ki padvi ani mahima tuji sasnacha sasnak somya jesu krista tu en tuja dharmda tangmulai tumka shanti dorta mujhe shanti tumka dita amcha patkanche nai pun tuja poi sabecha bavarta che diskal ani tuja kushor mane dika shanti deni ek kotan sambal tunje eta ani rajvar chalaita ai sasnacha sasnak amen somya ji shanti sadankal tumche sove asso tumche sve asso maya moga sugurt jaun yaka me ka shanti patovya Devachi shili samsara che pap kartile amchi ka krutka Devachi shili samsara che pap kartile chika kutkar devachi shili sansara chi pap kartile om ka shanti di om ka shanti di Bavano ani bhaini no hi devachi sheli samsarache pap kartati ho jaun asa puna jivan jallo jesu tantu bhagyadar jauncha tuka ani maka as to apone dita shelecha jevna ka pahilan tin subhagi sumyant tuje bitran che bhagwan ka phona purdi autran maka bhai ke mantali pan sanku 194 Sargincha kuvara moga cha sandira Jesu sodvondara Pakyancha adara dayal monsutara Jesu ka kuldara Kalzan mocha rao ton jesu kashtan mocha pao ton jesu ye jesu ye jesu ye jesu ye Jesus, Jesus,
Atregacea cum garace magne, mogala Jesu, mogala Jesu, tu bo poi sacramentan, tu bo poi tri sacramentan, coros hazara saimuna patieta, coros hazara saimuna patieta, haun sir vostum pras, haun sir vostum pras, tu zo sir mo karta, tu zo sir mo karta, ani tu ka maja atmyant geun ka sheta, ani tu ka maja atmyant geun ka sheta, Jesu ya gadie, Jesu ya gadie, tu ka me poi tri sacramentant geun ku asadhy tari tu kaha ve poitra sacramentant geun ku asadhy tari atme kritin moja kalzan tu ye atme kritin moja kalzan tu ye tu moja kalzan da saimunon patyeunu tu moja kalzan da saimunon patyeunu hau tu ka vengun darta hau tu ka vengun darta ani hau tu je tein sampurna ek koti jata ani hau tu je sampurna ek koti jata jesu tu je taunu kedin kas have jesu तुझे ताऊ के दिगस हमें वेगलासा जाऊं मका सोडी नका वेगलासा जाऊं मका सोडी नका आमीन आमीन प्रार्थुया संतोष जानी शांति च बापा जो संतोष अंकार मोरिए कानीशी सांक जेजू च पुना जीवन पना च दिशा तू एंदी लोई तोसु आज आमकां इंफाव केलोय कित्याक आमी नेमलेल्या उंड्याचे आणि दाका वायनाचे कुशेन पुनर्जीवन झाल्या जेजूची महिमेवंत कूड आणि रगत आमी घेतल्यांत म्हणू भावार्थांत आमी वळखता तशेंच जी शांती पुनर्जीवन पोन झाल्या जेजून तांकां दिली तीस शांती आमकां काळजांनी घेवन आता आमी घरा परतून वेता आणि शांतीन आणि संतोषान भरलेले जिनेचे नवे साली वरवी आमी सर मनशांच्या भोव कर्ण भावार्थ नसलेल्यांच्या दोळ्या मुखार पुनर्जीवन झाल्या जेजूची नवी खुणा आमकां कर म्हण आमी मागता त्यास क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवी आमेन सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप पुत आणि पवित्रात्म तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वसोनियात क्रिस्तचे शांतीन आणि मोगान तुमका धाडता हालेलुया हालेलुया देवाचे वोड उपकार हालेलुया हालेलुया मोगजन तुमका सर्वांक बागी पास्कांचे फेस्त मागता जेजूचो संतोष आणि दादोसकाय तुमच्या वैयक्तिक जीवनांत कुटुंबांत सगळ्यांत सदांच रास करो म्हणून आम्ही मागता संगलेले पुरी जीवन साला